गोंयचे पुर्वेक रिंग रोडाचो डीपीआर करपाक केंद्राची मान्यताय. रस्तो कर्नाटकाक कनेक्ट. इंटरस्टेट ट्रॅफिक मॅनेज करूंक गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान मागिल्लो रिंग रोड. मंत्री गडकरी उलयलो. मुंबय गोवा 4 लेन हायवेचें काम डिसेंबर मेरेन जातलें म्हूण केंद्रीय मंत्री नितीन गडकरी उलयला. महाराष्ट्र कोकण वाठारा खातीर मोठो बूस्ट. केली हवाई पळोवणी. चोवीस वरांत भारतात 3016 नव्यो कोविड केशी. 6 म्हयन्यांत सगळ्यांत चड दिसपट्टो आंकडो. केशी 40% वाडल्यो. गोंयांत नव्यो 108, एक्टिव्ह 450 वयर. 7 हॉस्पिटलांत एकलो गेलो. रस्ते रुंद, मरणां वाडलीं. तालावाचें कोंत ना, जागृताय कारवायचो धाक ना. अंदूचे मार्च मेरेन फाटल्या वर्सा परस आक्ताक मरणां दोपरात. रस्त्यार दिसाक एकल्याचो जीव. स्मार्ट सिटीच्या कामात थेट हस्तक्षेप करूंक मेळना. कामां मुखेल सचिवा सकयल, महापालिका जबाबदार ना. महापौर मोन्सेरातान हात फाफुडले. तिसरे खेप महापालिकेचो महापौर. सरकारी खात्यांच्या नव्या बिल्डिंगेची मेंटेनन्स नाशिल्ल्यान दशा. 2016 उक्ती जाल्ले फोंडेच्या आरटीओ बिल्डिंगेची दशा. सामान लागलें निखळूंक, मेंटेनन्साची नजर ना. भोमा हायवे विस्तारात घुसपल्या जमीन माफिया. रस्तो ॲक्सेस नासतना नॉन सेटलमेंट झोनात प्लॉटाचे प्लान म्हूण हायवेचो विस्तार. भोमकारांचो आरोप. कोर्टात वचपाची तयारी. बरें काम केल्यार बरेंच दिसतलें. प्रुडंटान गाठलो 10 वर्साच्या अंकुराक. न्हंयत बुडटल्या 3 भुरग्यांचे जीव केल्ले साल्वार. मुख्यमंत्री धरून गोंयभरच्यान अंकुराची तोखणाय. शुक्रारा निमाणे दिसा 7 महत्वाचे कायदे विधानसभेत. भात शेत जमनीचे विक्रीचेर निर्बंध. म्युनिसिपालिटी बांदकाम मान्यतेक डेडलायन. रस्त्यांक भूंयसंपादन सरळ करपी विधेयकां. नेदरलँडाच्या टुरिस्टाचेर खून आनी विनयभंगाच्या यत्नांत पेडण्या पुलिसांनी एकल्याक धरलो. मांद्र्या पेडण्या रिसॉर्टाचे रेंटेड टेंटांत प्रकार. धरला तो आरोपी देहरादूनाचो. रिसॉर्टाचो स्टाफ. देशांत कोविडाच्यो नव्यो 3008 केशी. ॲक्टिव्ह केशी 13,509. गोंयांत नव्यो 108 केशी. ॲक्टिव्ह केशी 453. भारत 2026 मेरेन 40,000 कोटी रुपया मोलाची संरक्षण सामग्री निर्गत करपाची मोख गांठतलो. सध्या 14,000 कोटींचेर. रक्षा मंत्री राजनाथ सिंग उलयलो. इंदोरांत एका देवळात भावीक पडले बांयत. 35 जाण सोंपले. 14 जाणांक केले रेस्क्यू. बांयच्या वयर स्लॅबाचेर रामनवमीच्या निमतान भावीक जाल्ले एकठांय. राहुल गांधीच्या अपात्रतेचेर जर्मन विदेश वेव्हार मंत्र्याचो काँग्रेसीक तेंको. फुडारी दिग्विजयान मानले उपकार. केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकूर म्हणटा काँग्रेस देशाचो अपमान करपाच्या मोहिमेचेर. खाशेल्या दुयेंसां खातीर वापरता त्या सगळ्या वखदांचेर मुळावी कस्टम ड्युटी माफ. राष्ट्रीय धोरण 2021 सकयल नोंद. सगळ्या दुर्मीळ दुयेंसांचेर उपचारांक आयात वखदांचेर कस्टम ड्युटी माफ. खालिस्तानी फुडारी अमृतपाल सिंग आयएसआयच्या संपर्कांत. पाकिस्तानात वचपाचो यत्न म्हणून सांगता सुत्रां. शिमेवेल्या जिल्ल्यांत हाय सेक्युरिटी अलर्ट. अमृतपालाचेर ड्रोनाची नजर. अमेरिकेत काम करपी भारतीयांक मातशी थाकाय. H-1B विजाधारकांच्या घरकान्नींक अमेरिकेत काम करपाची मेकळीक. अमेरिकेच्या कोर्टाचो निर्णय. महाराष्ट्राच्या संभाजीनगरांत रामनमी वेल्यान धार्मिक तणाव. फातरावपी गटाचो पुलिसांचेरूय हल्लो. पुलिसांची गाडी लासली. रशिया आनी चीन एकठांय आयल्यार जागतीक सुरक्षेचे नजरेन मोठो फरक पडटलो. चीनाची रशियेच्या लश्करा बरोबर काम करपाची इत्सा. मार्केट पॉझिटिव्हार उक्ते. सेन्सेक्स 600 पॉयंटांनी वाडलो, पावलो 58,000 वयर. निफ्टी 17,200.